म्हापशेचो आमदार जोसुआ स्वताक यंगेस्ट MLA म्हणून घेता, पूण पालिका आनी सरकाराचे कृपेन म्हापशा शार म्हातारें जायत चल्लां. भपके मारचे परस म्हापशा जाग्यार घालपाचेर लक्ष दी ॲडव्होकेट महेश राणेन सुचयला. जाल्यार जितेश कामत म्हणटा, पोर्तुगेज तेंपा वयल्यो बिल्डिंग्यो अजून घटमूट आसात, पूण त्यो सांबाळपाक लेगीत आयच्या सरकाराक जमना. म्हापशा मार्केट सदांच वादात रावलां. केन्ना बिल्डिंगाचे कपचे निखळून पडटात म्हणून, केन्ना कोणा भांगरकाराचो खून केलो म्हणून, रस्त्याच्यो भोयो भोयो, इमारती जाल्यात कड्डम. एक्टिविस्ट सरकाराक धारेर धरत आसा, पूण म्हापशा सुदारपाचें नांव घेयना. आज परतूय म्हापशा शाराच्यो कश्यो भोयो भोयो जाल्यात ते महेश राणे आनी जितेश कामतीन दाखोवन दिले. पळय आतां तुवें म्हणलां की पोर्तुगीज काळान आशिल्लें मार्केट तशें आसा. हांव म्हणटा पोर्तुगीजांनी बांदिल्लें तशें सुद्दां मेंटेन केल्लें जाल्यार बरें आसपाचें. तें मार्केट हांणी वाट लायिल्लें आसा. कित्याक पोर्तुगीज काळान प्लॅनिंग जें केल्लें तें बरें आशिल्लें, पूण मार्केटाची आज परिस्थिती पळयात जाल्यार अक्षरशः मार्केटान वचपाक भंय अशी परिस्थिती आहा. हांगा पळय ही गार्बेज आमी प्रत्येक फावट जेन्ना सांगता दुसऱ्या दीस ते काडटा, म्हणजे प्रत्येक फावट आमीच सांगचें पडटा. म्हणजे तुमी रिपोर्टरांनीच रिपोर्ट करतकच हे काडटले, नाल्यार न्हिदिल्ले आसता. अरे पळय आज सुद्दां पळय कशें गार्बेज, आनी ती गार्बेज डंप केल्ली आसता, ती काडप जायना. आतां एक ट्रक भरून व्हेला ताणें, पूण हांचे कडेन ट्रक कितले होय प्रश्न आसा की एका ट्रकान घालता व्हरता, बाकीची गार्बेज मागीर 4-4 दीस उरता आनी कुसून वास मारता, घाणी मारता सारक्यो, अशी परिस्थिती आसा. आज म्हापसा भर ह्या मार्केट आनी म्हापशाच्या म्हणजे मार्केटाच्या भायरूय पळयात जाल्यार सगळे कडेन गार्बेज आसता. म्हापसा मातशे मार्केटान भोवशा सगळे कडेन दुर्गंधी आसा. आनी स्पेशली भितर ही जी बिल्डींग आसा हाज्या फाटली, म्हणजे भाजी मार्केटाच्या फाटली जी बिल्डींग आसा थंय आमी एकदां हांवें ताजेर बायट दिल्ली आसा ती थंय वयल्यान कुडक्या पडटा आनी ते येता वता जो आसा ताच्या तकलेर केन्नाय ते कॉन्क्रिटाचो पीस पडूंक शकता. अरे ती कितें बिल्डींग जाल्यार हालींच बांदिल्ली मरे, चड ताका तेंप जावना. पोर्तुगीजान बांदिल्ल्या बिल्डिंगेचो अजून कुडको पडना, पूण हांणी बांदिल्ल्या बिल्डिंगेचो 10-12 वर्सांनी कुडके पडटा. मार्केट हे जे म्हापशेचे आसा ते एका काळार अशें आशिल्लें की वैभवशाली मार्केट आशिल्लें. अख्खे गोंयचे लोक मार्केटिंगाक म्हापशा येताले आनी अजूनय येता. अजूनय म्हापशा ती आसा, एक आमी म्हणटा ती ब्रँड, म्हापसा इज द मार्केटिंग ब्रँड ऑफ गोवा. पूण आज जर पळय जाल्यार म्हापशा मार्केटाची दुर्दशा जाल्या. तर लोक जे येवन वता ते आमकांच म्हणटा कितले अरे कितें रे तुमच्या म्हापशा, ते कितें रे कांयच सुदारणा ना मरे, अशें आयकुचें पडटा आमकां म्हापशेकारांक. पूण हे सगळे कर्म जे म्युनिसिपालिटी करता, म्युनिसिपालिटी मात्तूय लक्ष दिना म्हापशा. फक्त तांचें काम इतलेंच उरलां की सोपो घेया आनी बसा आनी इलिगली कोणाक घुसया. कशी म्हापशान वेंडर्सांची गर्दी जावंक शकता हे म्युनिसिपालिटी पळयता, पूण बाबा गर्दी सगळ्यांक लोक जे येता तांकां मार्केटिंगाक कितें सुविधा जाय, तांकां बऱ्या तरेन मार्केटिंग कशें करूंक मेळटलें हाजेर कसलेंच नियंत्रण किंवा हाजेर कसलेंच लक्ष हे म्युनिसिपालिटी दिना. आमी फाटीं आनी एक व्हिडिओ केल्लो हांगाच ह्याच मार्केटान, फीश मार्केटा भायर ज्यो लिफ्टी बसोवंक थंय जवळ जवळ 20 लाखाचे ते मटेरियल पुसता. हेवटेन 20 लाखाचे त्या सायडीन 2 लिफ्टींचे प्रोविजन आशिल्ले, ती लिफ्टी काय करूंक ना. तातूंतले अर्धे सामान चोरयेकूय गेले आसूंक शकता. ते म्हारग जो कोणें म्हणून कंपनीची ती लिफ्ट जी म्हारग म्हणजे बऱ्यांतली बरी लिफ्ट, ब्रँडेड लिफ्ट, ताजे हांगा सामान पडिल्लें आसा सगळें. अशें सगळे कडेन वता ते म्हापशान आमी जर पळयत जाल्यार म्हापशा मार्केटाची अक्षरशः वाट लागिल्ली आसा. कथीत नव्या बिल्डिंगाच्या आनी कोयराच्या स्थितीचेर जितेश पोट तिडकीन उलयलोच. ताणें CCTV कॅमेराच्यो उणावूय दाखोवन दिल्यो. ॲडव्होकेट महेश राणेन जाल्यार म्हापशेच्या अवतिकायाचें लिस्टूच वाचून दाखयलें. कोटीचो कसो चुराडो केला तेंवूय ताणें सांगलें. आनी एक विशय म्हणटा तो CCTV कॅमेराचो. जे CCTV कॅमेरा सुद्दां म्हापशान बसोवपाचे आशिल्ले, अजून खंयच बसयल्ले ना, मार्केटान बसयल्ले ना. हांगा चोरयो वाडत चल्ल्या. मदीं थोडेच आमी म्हापशान पळयलें की एका ज्वेलराचो खून सुद्दां जाल्लो. ती सुद्दां केस खंय पावल्या ती सांगची पुलिसांनी. कित्याक म्हाका याद आसा अजूनय ताजे अजून मेरेन जे खून करून गेल्ले ते अजून खुनी सापडूंक ना, अशी म्हापशान परिस्थिती आसा. आनी हांगा जे ज्वेलर्स आसा म्हापशान दे आर ऑल्सो नॉट, देअर बिझनस इज नॉट सेफ हे तांकां स्वताकूय खबर आसा. मदीं तांणी पुलीस एक बूथ बसयल्लो, पूण केन्ना केन्ना पुलीस थंय बशिल्ले आसता, पूण CCTV कॅमेरा चलना आनी CCTV कॅमेरे खंयच घाल्ले ना. कित्याक पुलिसाची शॉर्टेज आसा असो स्वता होम मिनिस्टर म्हणटा. सो अशें जेन्ना काळ आसता, जेन्ना चवथ आसता किंवा उत्सव आसता किंवा कोणांचे VVIP जाता तेन्ना बंदोबस्ताक सगळे पुलीस थंय हालयता. ताजो फायदो घेवन फाल्यां चोरयो आनी मर्डर जावंक शकता, डाको पडोवंक शकता. म्हणून ताज्या खातीर CCTV कॅमेरा इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी आज आमी 1947 ना,
आज सगळी टेक्नॉलॉजी आसा. आज आमी 21व्या शतकान आसा, हांगा सगळी टेक्नॉलॉजी आसा आनी तरी आसतना अजून सीसीटीव्ही कॅमेरा म्हापशा सारख्या शहरान बसना. ही सारखी दुर्दैवाची गजाल. म्हापसा मड्डाचेरूच न्हू, संपूर्ण म्हापसा हे 20 वॉर्ड येता. ह्या 20 वॉर्डांत जर रस्ते पळयशीत जाल्यार रस्त्याची चाळण जालेली आहा. साधारण जर गुरुवार बायल जर म्हापसा गाडयेनसून जर वतात जाल्यार ती नॅचरल डिलिव्हरी तेची ऑन द स्पॉट जातली. ही परिस्थिती आहा म्हापशाची. आमदार 6 वर्सां जाली म्हापशा आमदार निवडून येता. 6 वर्सांत तेणी कितें केलें, म्हाजी चॅलेंज आहा तेका, तेणी कितें केलें सांगचें म्हापशा लागून. आनी आयज छाती फुडें काडून सांगता आपूण यंगस्ट MLA इन गोवा म्हणून सांगता. अरे ते सांगपाक तुका लज दिसूंक जाय की म्हापशाची परिस्थिती पळय जाल्यार दिसान दीस जाणटेपण येयला म्हापशा शहराक. आनी आमी फक्त अजून पर्यंत सांगता की म्हापशा बाजारपेठ फेमस, वर्ल्ड फेमस, हे फेमस, ते फेमस करून सांगिता. म्हापशा गळटी लागली ती कोण पळयना. सगळी कडेन गार्बेज, घाणीचे साम्राज्य दिसाचे उंदीर भोंवता, दिसाचे उंदीर भोंवता. ही परिस्थिती आहा म्हापशाची. ते डेंगू बिंगू जायत जाल्यार सगळे प्रॉब्लेम जातलो. काल शकुंतले कडेन 8 दीस पयलीं जमनीक शॉक येतालो. हे अंडरग्राउंड केबलिंग हेंचें सिस्टम. ही परिस्थिती आहा. थंय 100 कोटी खर्च केल्या. सेवरेज अजून प्रॉब्लेम ना. सेवरेज प्रॉब्लेम अजून सॉल्व जाना. थंय 200 कोटी म्हणल्या. जवळ ताका 12 वर्सां जाली. ही परिस्थिती आहा. म्हापशाचे रस्ते, गार्बेज, पार्किंग सगळे प्रॉब्लेम आहा.